दिस असले देवाचे बी नी की तांबडी भाजी शिवराक करतात आणि म्हज्या चल्याक नी तो केन्ना सांगतालो म्हाका आई ते उडयो घालून तू करता तशी भाजी कर हा तांबडी ती म्हाका खूब आवडटा म्हणून आज हांव ताचे खातीर स्पेशल करता हा कशें घेवप सासवां फोडणां घाल ही भाजी नी हांवें दाळ घाल्या तुरची आनी भाजी कुकराक लावन घेतल्या शिजोवन इल्लीशी तुरची दाळ घालप आनी भाजी सासव कुटली ती भाजी घालया तातूंत हाका न्ही हें वाटण आसता हा सोय चड लागना इल्लीशी सोय मिरसांगे पिठो आनी चार मिरयां आनी आमटाण इल्ली हें घालून वाटून घेवप हे पळय ही भाजी शिजिल्लीच आसा न्ही रोखडीच हें वांटण घालप हा अशी पातळशीच जाता हा भाजी मीठ घालिल्लें गोड ही पळय भाजयेक बरी उकळी आयल्या पळय आतां ताजेर न्ही हांव फोण्णां करून घालतलें हा हांवें तेल हांगा तापत दवरलां इल्ली सासवां घालया आनी ह्यो वोडयो आसा पळय कुवाळ्याच्यो वोडयो त्यो तातूंत घालयो आनी त्यो अश्यो तळप आ बऱ्यो अश्यो बऱ्यो तळसून गॅस बंद करप आनी त्यो उपळ्यो अश्यो भाजये वयर ताजेर वतप करप आनी अश्यो बऱ्यो मिक्स करून घेवप रो आस येता वडयांचो ही पळया तांबडी भाजी वडयो फोण्णां घाल्ली पातळ भाजी तयार आसा